पार्ट टायम जॉब सोदतालें आनी इमिडियटली म्हाका एक कॉल येयले तुका इंटरव्यू आसा म्हणून. मागीर हांव इंटरव्यूक आनी डेमो प्रिपेर करतात आसले. ऑन द प्रिवियस डे हांवें ब्रदराक मेसेज केलें फाल्यां म्हाका डेमो आसा आनी प्लस इंटरव्यू आसा. फस्ट हांव दुसऱ्या कॉलेजी गेलें आनी एचओडीन बरेंकर उलयलें आनी इंटरव्यू जाली म्हागेले आनी ताणें म्हणलें आतां तुवें सिलेक्शन बाय द चॉयस ऑफ द स्टुडंट्स उरतले म्हणून. मागीर हांवें डेमो दिले वन पिरियड हांवें घेयलें तेंगेलें. मागीर नेक्स्ट डे ताणें म्हणलें ना त्याच दिसा ताणें म्हणलें एचओडीन आनी जायते कँडिडेट येवचे आसात तेमी डेमो जाले की तुका आमी इनफॉर्म करतले म्हणून. आनी नेक्स्ट डे आफ्टरनून ताणें सांगलें तुमी फस्ट इज अ राज्योत्सव तशें म्हणून सेकेंड डे एक्झाम तूं जॉयन जाय ना कॉलेजी आमच्या 1:30. मागीर हांवें म्हणलें ओके आनी हांव जॉयन जालें खोपाट फस्ट डे. तुजें नांव कितें? तुवें म्हाका मेसेज केली पूण तुजे फोटो आसा वॉट्सॅपार फोटो आसा तुजो तुजो फोटो आसा वॉट्सॅपार म्हाका मेसेज केल्ली तेन्ना ते डीपीचेर आसा तुजो फोटो. आं म्हाका दिसती पडना तुजो फोटो. म्हाका खबर ना तूं कॅरल डिफिटी कॉस्टा म्हणून म्हाका खबर ना. समज जालें तूं येयलें जेन्ना हांवें कितें म्हणलें तुका प्रोमोशन मेळटा. आतां येता तेन्ना कितें सांगलेलें तुका प्रोमोशन मेळटा हें म्हाका खबर नासलें पूण देवान कोडून दिलां की तुका देव तुज्या कामांत वयर काडटा आनी हे वेळार तुज्या कामांतले तुका पेसां फाव करता. तुका पयलीं हांवें प्रोफेसी दिल्ली उगडास आसा की तुका शिकोवपाचे त्यो बेसांव घालता म्हण आनी आयज ती प्रोफेसी फुलफील जाल्या देवा गारका वखाणे आनी देव म्हटलें. पूण अशें मन जायनासलें म्हाका बायबल वाचूंक जाय म्हणून अशें. पूण आफ्टर कमींग फ्रॉम फॉर दीस प्रेयर आय स्टार्टेड रिडींग बायबल. पूण आपूण तेन्ना हांव मास साठी मागतालें आनी तितलेंच ओके. मागीर आतां त्या नंतर हांव दुसऱ्या खातीर बी मागूंक लागलें कॉमन फॅमिली मेंबर मागीर कोणें म्हाका माग म्हणून सांगलां तेंचे पासून मागता कोणा याद येता म्हाका प्रेयर करता तेंचे पासून मागूंक लागलें हांव. अशें म्हणल्यार कितें म्हाका दिसती पडटा तूं अशें शिकयता कितें करता तूं लॅक्चर पूण म्हाका देव दाखोवन दिता आनी हांव आत्मीक वाटेन पडयता. तूं शिकयता भुरग्यांक तुजे अभिशेक आयज देवान येता आनी आयज देव तुजेर असलो अभिशेक देंवयता की आयज सावन तूं जायते जाणांक जेजू लागीं हाडटले. तुजेर असलो अभिशेक देंवयता तूं जायते जाणांक देवाचे उतर परगटले. तुजेर असलो अभिशेक देंवयता की आयज देवाचो उजो तुजेर देवान येता आनी तुज्या वरवीं जायती जाण देवाच्या लागीं येतली. गॉड इज ब्लेसिंग यू रायट नाउ. तेच न्हय म्हाका तुज्या सरभोंवतणी धाकटी भुरगीं दिसती पडटात. ट्युशनूय घेता धाकट्या भुरग्यांचे तुज्या वरवीं जायते जाणांक बरेपण फाव जातले. तुजे वरवीं जायते जाणांक पिकोवणी फाव जातले. तुका व्हडलो मान ह्या सोसायटीक फाव जातलो. देव तुजेर असलो आयज अभिशेकाचे तेल रोखयता जेजूच्या नांवान. परत वतली कम ऑन लेट्स प्रेज.